नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं वेदा मणेरीकर तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. बायलां देशाच्या जडणघडणीत म्हत्वाची भूमिका वठयतात, ताका लागूनच सरकारान बायलांच्या सक्षमीकरणाक म्हत्व दिलां, अशें गोंयचे राज्यपाल P.S. श्रीधरन पिल्लय हांणी म्हळां. बेटी बचाव बेटी पढाव उपक्रमा वरवीं चालीक लायिल्ल्या वेगवेगळ्या येवजण्यां खातीर महिला सक्षमीकरणाक बरी माची मेळ्ळ्या, अशें ह्या वेळार राज्यपाल P.S. श्रीधरन पिल्लय हांणी म्हळां. गोंय सरकार लेगीत बायलांच्या सक्षमीकरणाच्या नदरेंतल्यान बरें काम करता अशी तुस्त राज्यपालांनी केली. ते बेटी बचाव बेटी पढाव येवजणेक 10 वर्सां पुराय जाल्ल्या निमतान आयोजीत केल्ल्या खासा कार्यावळींत उलयताले. ही कार्यावळ पणजे दोनापावला राजभवनांत दरबार सभाघरांत जाली. बायलांक आदारान वागोवपाक जाय, दादलो आनी बायल असो भेदभाव जावपाक जायना. गोंय सरकार बायलांक अर्थीक सामाजीक नदरेंतल्यान सक्षम करपाक काम करता, अशें ह्या वेळार बायलां आनी भुरगीं उदरगत खात्याचे मंत्री विश्वजीत राणे हांणी म्हळां. बेटी बचाव बेटी पढाव येवजणेचो लाव गोंयच्या सगळ्या बायलांक मेळोवन दिवपा खातीर सरकार काम करता, अशें तांणी म्हळां. गोंयांत येवपी बायलां पर्यटकां खातीर खोशयेची खबर आसा. संवसारीक बायलां दिसाच्या निमतान गोंय पर्यटन उदरगत म्हामंडळ खासा बायलां खातीर आपल्या हॉटेलांत रावपाक 50% सूट दितलें, अशी माहिती GTDCन परिपत्रका वरवीं दिल्या. संवसारीक बायलां दिसा निमतान गोंयांत चड पर्यटक येवचे ह्या हेतान GTDCन हें पावल उबारलां. GTDCची गोंयभर गोव रेजिडन्सी ही हॉटेलां आसात. त्या हॉटेलांनी कुडीच्या बुकिंगाचेर बायलांक 50% सूट मेळटली. 7 मार्च ते 9 मार्च मेरेन बायलां पर्यटक GTDCच्या रेजिडन्सी हॉटेलांत रावतलीं, तांकां 50% सूट दिवपाचो आदेश परिपत्रका वरवीं जारी जाला. गोंय विद्यापीठांत केल्ल्या एका संशोधनात बांगडो आनी शेवटो ह्या म्हत्वाच्या नुस्त्यांच्या पोटांत मायक्रोप्लास्टीक दिसून आयलां. मायक्रोप्लास्टीक वा सूक्ष्म प्लास्टीक हे 1 मायक्रोमीटर ते 5 मिलीमीटरा मदीं आसता. गोंयांत व्हड प्रमाणात खावपी ह्या दोनूय नुस्त्यांच्या जठरांत सरासरी 6 मायक्रोप्लास्टीक कण आशिल्ल्याचें दिसून आयलें. गोंय विद्यापीठाच्या जैवीक विज्ञान आनी जैवतंत्रज्ञान विभागांतल्या वेदा मणेरीकर आनी प्राध्यापक संजीव घाडी, रसायनशास्त्र विभागाचे डॉ. विनोद मांद्रेकार आनी प्राध्यापक विष्णू नाडकर्णी, तशेंच गोंय वैजकी म्हाविद्यालयाच्या सामुदायिक वैजकी विभागांतल्यान डॉ. मनोज कुमार कुलकर्णी हांणी हें संशोधन केलां. फेब्रुवारी 2025 रिजनल स्टडीज इन मरीन सायन्स ह्या जर्नलांत उजवाडाक आयिल्ल्या ह्या अभ्यासात दर्याच्या अन्न साखळी वरवीं मायक्रोप्लास्टिकाच्या धोक्याची शिटकावणी मेळटा. तातूंत बेगोबेग प्रदूशण उणें करपाची गरज आसा हाचेर भर दिला. संशोधकांनी बागा कोलवा केरी आनी गालजीबाग दर्यादेगो तशेंच शापोरा मांडवी जुवारी साळ ह्या मुखेल न्हंयांतल्यान 3 हंगामात पावसा पयलीं, पावसांत आनी पावसा उपरांतच्या काळांत उदक आनी रेंव एकठांय केल्ली. तशेंच पावस सोंपतकीच ह्याच सगळ्या सुवातांतल्यान नुस्तें घेवन तातूंतल्या मायक्रोप्लास्टिकाचेर अभ्यास केल्लो. मेळिल्ल्या सूक्ष्म प्लास्टिकां मदीं चडशे कुडके 100 मायक्रोमीटर ते 1 मिलीमीटरा मदीं आशिल्ल्यान नुस्तीं हे खाण समजून खातात आनी ते वरवीं दर्यांतल्या जिवांक चड धोको निर्माण जाता. शिक्षण खात्या कडेन नोंदणी नाशिल्ली पूर्व प्राथमीक शैक्षणीक संस्थांचेर शिक्षण खातें कडक कारवाय करतले, अशी शिटकावणी शिक्षण संचालक शैलेश झिंगडे हांणी दिल्या. राज्यांत कांय खाजगी पूर्व प्राथमीक शाळा चलतात, अशें शिक्षण खात्याच्या नदरेक आयलां. ह्या शाळां कडेन शिक्षण खात्याची परवानगी ना, ताका लागून त्यो नोंदणीकृत नाशिल्ल्यान ह्यो शाळा बेकायदेशीर थारता. अशा शाळांनी पालकांनी आपल्या भुरग्यांक घालचें न्ही, तांचें शिक्षण ग्राह्य धरचें नात, अशें झिंगडे हांणी कळीत केलां. तशेंच बेकायदेशीरपणान शाळा चलोवपी वेवस्थापनाक 50,000 दंड दितले. ते भायर दर दिसा 10,000 रुपया इतको दंड दितले. आकाशवाणी पणजी तात्पुरत्या कराराचेर कोंकणी निवेदक पदा खातीर पात्र उमेदवारां कडल्यान अर्ज मागयता. शिक्षणीक पात्रताय पदवी मेरेनचें शिक्षण गरजेचें. पिराय FM रेनबो खातीर 21 ते 40 वर्सां तशेंच कोंकणी वांगडा मराठी भाशेचें गिन्यान गरजेचें. अर्जा वांगडा शिक्षणीक दाखले तशेंच आधार कार्ड, पॅन कार्ड आनी फोटो जोडचे. कामाच्या दिसांनी 11 ते 1 वरां मजगतीं पुराय भरिल्ले अर्ज आकाशवाणी पणजी आल्तीन पणजे हांगा दिवपाचे. अर्ज भरपाची निमणी तारीख 17 मार्च 2025 ही आसा. अर्जा वांगडा परिक्षे खातीरची फी भरची पडटली. हे जागे तात्पुरत्या कराराचेरच आसात हें लक्षात घेवचें. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजेच्या खबरां विभागाचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें आयज सांजे 7:20 नमस्कार.